हांव सगळ्यांत पयलीं express my sincere thanks on behalf of people of Margao to Minister and his team for having undertaken most of the works in the interest of the people of Margao. आनी म्हाका दिसता हांव ताका केन्नाय जोकिंगली म्हणटा आमची कामां केल्या पेक्षा तांची कामां चड जाल्या म्हणून तांच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी हिशोब केलो जाल्यार तांची कामां चड आसतलीं अशें म्हाका हांव ताका उदळच म्हणिल्लें. स्पिकर सर एकच एक दोन तीन गजाली. एक म्हणजे म्हादयचेर सगळे जाण उलयल्यात. म्हादयचेर हांव हावसाक आसा तेन्नाच्यान म्हादयचेर हांव आयकतां. आमची म्हादय आमकां जाय हें हो स्लोगन घेवन आमी खूब फाटी आयल्या रस्त्यार बोवाळ मारला. पूण एक गजाल बाब सुभाष मिनिस्टर आसतना घडल्या म्हणजे ते प्रभाव ते हें ऑर्गनायजेशन जे मिनिस्ट्रीन तयार केलां तातूंची टीम येवन म्हाका दिसता पयर पळोवन गेल्या आनी एक्सपेक्टेशन्स आसा की त्या टिमीचो रिपोर्ट आमकां चड करून बरो आसतलो फेवरेबल. तांणी फॅक्च्युअल पळयलां तें कितें जालां तें कशे पद्दतीन कितें काम चलना कितें काम केलां कसले कामाक परमिशन आसा कसले कामाक परमिशन ना हें सगळें त्या टिमीन पळयलां. स्पिकर सर एक गजाल एक मडगांव आनी एक इम्पॉर्टंट म्हणजे आतां हें जालां तें ब्रीज जाला. ब्रीज म्हणजे बाणावलेच्यान मुगला वयल्यान थंयच्यान जो पळय हें आयला तो म्हज्या बॉर्डरी वयल्यान वता म्हणजे वेंजीच्या कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्यान वता आनी म्हणजे कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्यान जरी पास जालो ना ताजो स्लायट सेटबॅक आमकां कॉमर्स कॉलेज पळय आहा विद्या विकास मंडळाचें कॉम्प्लेक्स आसा तितल्या त्या एरियेक पडपाक शकता. म्हणून एक म्हजी मागणी आहा की एक रिटेनिंग वॉल एक त्या सायडीन जर बरी जर वॉल घेत थोड्या स्टॅचाक जाका लागून ते नाजाल्यार ती जमीन हळू वसत लागतली. कारण हालीं हें जातकीर आतां वचून तो पूल फुल्ली कमिशन जावं ना. तो जर आरोबी कमिशन जालो फाल्यां ताजे दुश्परिणाम बहुधा सगळे कडेन पावस म्हणजे असो पावस पडलो तेन्ना रक्षांत आयलें की खुबशें उदक त्या वटेन ह्या सायडीन आयलें आनी थंय इन्स्टिट्यूशन आहा विद्या विकास एकेडमी जवळ जवळ म्हजे कोतान 3-4 हजार भुरग्यां त्या फूल एरियेक शिकतात. 2-3 कॉलेजां आसा लॉ कॉलेज आहा कॉमर्स कॉलेज आहा भुरग्यांचे विद्या विकास एकाडेमी आसा अशें खुबशें आहा. तेन्ना ताजेर एक तुजी टीम धाडून सर्वे करून मदीं तूं स्वता येवन तुवें पळोवन गेला तर एक कितें जाल्यार ते तातूंतल्यान एक मार्ग काडचो अशें म्हाका दिसता. म्हणजे रिटेनिंग वॉल जाल्यार रिटेनिंग वॉल बांदून सुद्दां जर जाता जाल्यार तितलें तें सेव करचें. स्पिकर सर हांवें प्रश्न घाल्लो साल रिवराचेर आनी म्हाका दिसता साल रिवर तांणी खूब हेंय केल्या ड्रेजिंगूय केलां. साल रिवराचेर ड्रेजींग जालां. पयले खेपे ह्या खेपेक पावसाक आमकां साल रिवर कितें म्हणटा ती दिश्टी पडली बिकॉज पावस चड पडलो आनी ताका लागून सारको फ्लो तसो आयलो आनी नाजाल्यार त्या एरियेक साल रिवर सामकी बारीक आसताली दिसनाशिल्ली. पूण ह्या खेपेक साल रिवर एक्चुअली आमकां क्लियरली पळोवपाकय मेळ्ळी त्या निमित्यान. स्पिकर सर कॉपरेशनाचेर म्हाका एकच सजेशन मिनिस्टराक करचें दिसता की फायनान्शियल कॉपरेटीव सोसायटीज आतां खूब जातात आनी खुबशे कडेन कंप्लेनी येतात. पयर मडगांवां एक आमची सोसायटी आहा तांचें फायनान्शियल प्रॉब्लेम जाला हांव नांव घेना पूण तांचे प्रॉब्लेमां जाल्या बरे लोकांनी पयशे घाल्ले सोसायटीक तांचे पयशे ना तांणी पयशे दवरिल्ले ती बँक करप्ट जाली तांचे पयशे बँकेन उरले अशे तरेतरेचे प्रश्न उपस्थित जाले. ताजेर एक मिनिस्टरान विचार करून कितें तातूंतल्यान मार्ग कसो काडप. कारण पब्लीक कितलेंय सांगलें जाल्यार इन्वेस्ट करपाचें आयकना अशें बँकांनी बी ते सोली पब्लिकाक दिसता की इंट्रस्ट चड मेळटलो किंवा म्हाका याद जाता की एक कंपनी आयली आनी ते 3 वर्सां काय 4 वर्सांनी पयशे डबल करून दिता म्हणटा. आज सादारण एज्युकेटेड हांव अनएज्युकेटेड मनीस समजुपाक शकता ताका एक वेळा होप्स येता अरे 3 वर्सांनी पयशे डबल जाता 4 वर्सांनी पयशे डबल जाता. पूण एज्युकेटेड मनीस जेन्ना पयशे अशा संस्था कडेन डिपॉझीट करता की 3 वर्सांनी 4 वर्सांनी डबल जातले म्हणून तेन्ना म्हाकाय आश्चर्य जाता की कशी तो येदी व्हडली रिस्क घेता. आपलो इतले वर्सांचें कलेक्शन आपलें सगळें पेन्शन आपलें कितें हें आसा तें काडून तो थंय इन्वेस्ट करता आनी मागीर निमाणें ताका अशी परिस्थिती जाता की हें ना तें ना कांय ना अशे तरेतरेच्यो आयडिया घेवन ह्यो कंपनी येतात. सोसायटीचेर मातशें मिनिस्टरान लक्ष दवरचें की मातशें हांव म्हणना की कितें स्ट्रिक्ट रुल्स ताका करपाक मेळटले पूण एटलीस्ट एट द पर्सनल लेवलाचेर कोण आसत जाल्यार तांकां आपोवन हाडून बाबा तांकां एडवायस तरी दिवन बाबा हें तुमी अशें करनाकात पयशे बिशे लोकांचे कलेक्ट करता ते बिकॉज कॉपरेटीव मुवमेंट स्पिकर सर हो ट्रस्टाचेर अवलंबून आहा. इट वर्क्स ऑन द ट्रस्ट प्युअरली आनी सहकार क्षेत्र म्हणजे विश्वासाचेर विश्वास गेलो जाल्यार सहकार क्षेत्र गेलें आनी म्हणून ते ताणें मातशें तें तितलें
सोसायटी आसा तांचे कडेन मातशें लक्ष धरून तांकां मातशें वेवस्थीत हँडल करचें अशी म्हजी ताजे कडेन रिक्वेस्ट आसा. थँक्यू स्पिकर्स.